Speaker sir, this house resolves and recommend the government to frame necessary policies to finance the Pandharpur Yatra termed as Wari, undertaken by different groups across the state who visit Pandharpur as Dev Darshan, especially on the auspicious day of Ashadi Kartiki Ekadashi. Yes. Speaker sir, 6 जुलैक आषाढी एकादशी जाली आणि आमच्या गोयचे हजारो वारकरी भक्त या निमतान हांगासून 10 ते 12 दिसाचो प्रवास पायवारी करून पंढरपुरा वयता. त्याच निमतान कार्तिकी आषाढी एकादशी जेन्ना आसता तेन्नाय लोक वयता. Speaker sir, पहिले आन्सर दिता तेच्या उपरांत मागीर डिस्कशन करता. So the department will initiate a process to formulate an appropriate policy scheme to provide the financial assistance for the Pandharpur Yatra undertaken by the group from the state. The necessary budgetary provision will be considered for the effective implementation of the scheme. Speaker sir, तशें आतां आमी उलोवन दाखयलें की आषाढी आनी कार्तिकी एकादशीक आमचे हजारो वारकरी भक्त हांगासून गोंयांसून पंढरपुरा वयता आणि हे पंढरपुरा वचणारे सगळे भक्त आपल्या इच्छेन आपल्या मर्यादा जी आपली आसा त्या पद्दतीन देवा खातीर म्हणजे देवा प्रती त्यांची आस्था वाडलेली आसा, प्रेम वाडलेली आसा, श्रद्धा वाडलेली आसा. पूण आयज लोक हांगासून पंढरपुरा देव दर्शना खातीर वयता आणि ते वयता आसतना आपूण एक 10-15 दिसाचो जो खर्च त्यांचा आसता तो तेजी सगळो खर्चाची जी गोष्ट आसा ती तेणी स्वता आपूण ते करता. म्हणटकूच आमची एक सरकाराची जबाबदारी अशें म्हणून आमी एक विनंती करता सरकारा कडेन की ज्या लोकांनी हे सगळो खर्च आपूण उखलतात ताका अनेक असो खर्चाची बाजू आहा. स्पिकर सर हांगासून चलून वयता ते कसलेच पावस वारो हाची तमा न करता देव दर्शनाक वयता आणि त्यांचो हो मार्ग सुखरूळ जावचो आणि आनंदाचे वातावरण त्यांच्या भितर आसचें ही आमची एक सरकाराची जबाबदारी आसपाक जाय अशें मानून हांव सरकारा कडेन मागता की तांकां थोडेशें आमचे मानधन मेळ्ळें जाल्यार तांकां सुद्दां हितून बरें दिसतलें. स्पिकर सर दुसरें आनीक थोडें नमूद करता कित्याक हो शांतीकायेचो मार्ग आहा. स्पिकर सर आमकां सांगपाक बरें दिसता की आयज खुबशे तरुणाई लोक म्हणजे तरुण भुरगे सुद्दां ह्या वारीक वचपाक लागलेले आसा. म्हणजे त्यांची देवाचे प्रती जी भावना आसा ती बरी जाल्ली आसा. हो एक शांतीकायेचो मार्ग आसा म्हणून तांकां प्रोत्साहीत करपाक लागून सरकारान सुद्दां तांकां प्रोत्साहन दिवपाक लागून थोडेशें मानधन दिवचें अशें मागता. स्पिकर सर.